Like, subscribe, and get notified. पर्यटन खातं गोवा सरकार प्रस्तुत छत्रपती शिवाजी महाराज जयंती उत्सवानिमित्त खास कार्यक्रम दिनांक 21 फेब्रुवारी 2026 रोजी श्री देव बोडगेश्वर मैदान म्हापसा येथे संध्याकाळी 6 वाजता शिवरायांचा गोमंतकाचा प्रवास आणि सहवास यावर प्रकाश टाकणारं 150 कलाकारांनी साकारलेलं महानाट्य शिवशाहीची गर्जना, महाराष्ट्राची लाडकी अभिनेत्री अलका कुबल, स्वराज्य रक्षक संभाजी फेम शंतनू मोघे यांच्या अभिनयाने सजलेलं नाटक शिवशाहीची गर्जना 21 फेब्रुवारीची संध्याकाळ आरक्षित करा आणि साक्षीदार व्हा शिवशाहीची गर्जना या महानाट्याचे. महानाट्यानंतर आकाशात उलगडेल छत्रपतींच्या कार्यामधून प्रेरणा आणि स्फूर्ती देणारा ड्रोन शो दिनांक 21 फेब्रुवारी 2026 श्री देव बोडगेश्वर मैदान म्हापसा येथे संध्याकाळी 6 वाजता. Palem Siridao villagers have united in protest against the proposed 39-a zoning change, raising serious concerns over large-scale construction that has begun with hill cutting in the area. Residents fear that altering the zone will threaten the village's ecological balance and traditional way of life. They have demanded immediate halt the ongoing hillside excavation and review the zoning decision, stating that unchecked development could lead to environmental degradation, landslides, and long-term damage to the village's heritage and biodiversity. आयज पाया गावन आमकां जो नेट दाखयला हरेत चिंबोळकरांचे तशेंच करमळकरांचे आमचे सातांद्रे लोकांचे आनी सभोवतणी जितले आमचे गांवचे जे कोण आमकां सपोर्ट दाखोवपाक येयला तिंकां मना काळजानसून देव बरें करूं. आयज श्री सातेरी देवीन आमी 2008 पळयता की हो गांव जो आसा तो सोंपपाक काडलेलो. वयले जे दोंगर हे प्रत्येक दोंगर याद आसलो जावं ना ते याद आसलो ते त्रासान आसलो. आमी तेन्ना ल्हान आसले तेन्ना खंयचे तरी आमच्या राखणदारांनी आनी तिणी एक जावन कितें ना कितें चमत्कार करून तो आडोवन दवरलो. जशें 2020 येयले आमकां समज येयली की हो गांव त्रासान आसा. भुरगे एकठांय येयले. भुरगे एकठांय येवन आमी नेट दवरलो एका नेटान आनी एक ध्येय दवरलो की आमचो गांव आमी सांबाळटले आनी फुडले पिडीक हो जो गांव जसो आमच्या पुर्वजांनी तसो दवरलेलो तसो आमी फुडले पिडीक दवरतले. आमच्या मुखार आमचे आयज आमचे बरे मागपी आमच्या गांवा खातीर येयला. आयज बुधवार, आयज राखणदाराचो दीस. आयज ह्या दिसा प्रत्येक गांवचे भुरगे प्रत्येक गांवचे लोक जे आमच्या सपोर्टान येयला आयज मशाल पेटयतले. आमी खूब पाशेस काडले. गेल्या फावटी TCPन आमी सांगले जरी तर तुमी आमकां आयकोचे ना आमचे पाशेस पिड्यार जातले आनी जी गोंयभर जी क्रांती पेटोवंक जाय ती कशी पेटोवपाक जाय ती आमी ठरयतले. मिटिंग्यो जाल्यो आनी सरकाराक सांगपाक सरकाराक रिक्वेस्ट करपाक की हो 39A सेक्शन आसा तो आमच्या गांवकारांक बाधक आसा आनी तो आमकां आमचो गांव काबार करतलो. हो आडोवपा खातीर आमी रिक्वेस्ट करता की हांगासर जे चेंज ऑफ झोन जातले 39A अंडर ते सगळे स्क्रॅप करचे
आतां आमकां हे कंटिन्यू करचें पडटा, आमकां सगळ्या लोकांक परते परते भायर सरचें पडटा. म्हणूनच आमी ही मशाल रॅली मागयली सांगलेली आसा आनी आमी सगळ्या लोकांक अख्ख्या गोंयच्या लोकांक उलो मारलेलो आहा तेंच्यांनी आमकां सपोर्ट दिवचो म्हणून. आनी भरपूर उमेद दिसता की एका उल्याक चिंबोलकार एका नेटान येयल्ले आसा, तशेंच इतर गांवचे सुद्दां एका नेटान येयल्ले आसा. आमी काल करमळे गेल्ले, तेंच्यांनी सुद्दां फूल सपोर्ट दाखयल्लो आसा. तर हांव सगळ्यांक जेंच्यांनी आमकां सपोर्ट दिल्लो तांकां सगळ्यांक देव बरें करूं म्हणटा. जे ही जी लढाई आसा ती आमी गांवकार मगो झगडटा आनी हितून खंयचोच भेदभाव न दवरता आमी सगळे एकजुटीन नेटान येता. हांव तुमकां एक इल्लोसो सांगूंक सोदता की आमचेर परते परते संकट येता आनी जे फुडें संकट आसा तें भयानक आसा. आमकां वयन जेन्ना देवाची कार्य आसता तेन्ना आमकां रस्त्यार येवचें पडटा, ह्या माटवान येवचें पडटा. पयलें आमकां नोटिफिकेशन येयलें तें चवथीच्या टायमार, दुसरें येयलें तें नवरात्राच्या टायमार, त्या मदीं एक नोटिफिकेशन येयलें आनी आतां येयलां तें तिसरें येयलां तें आमकां इत्रुजाच्या आनी पालके मदीं येयल्लें आसा. श्री